दुख दिसता एक दोतर जावं जावं तीख दोतरूच अशें म्हणून एक बायले मनीस रेप जावप म्हणजे आयुश्यातून उठप रेप जावप म्हणजे आयुश्यातून उठप आनी हे अशें जेन्ना घडटा कोणाचेरूय जाल्यार खरेंच वायट दिसता की कितें जालें आसतलें त्या वेळार कशें ताका हात पांय मोडले आसतले कसो ताजो गळो चिड्डे आसतले खंय ताका कसो त्रास केलो आसतलो आनी दुख्ख दिसता आनी खरें म्हणजे जाल्यार ममता बॅनर्जी जी चीफ मिनिस्टर आसा तिणी सिरियस घेवपाक जाय कळ्ळें न्ही ही सिरियस गजाल घेवपाक जाय कित्याक बायलेक एक ती कितें तरी वर्सां ते चीफ मिनिस्टर आसा आनी थंय बायलेचेर हो अत्याचार जाता आतां कळून येयला कळनासलेले अशें कितले तरी आसतले कळ्ळें तुका न्ही कळनासलेले पेपरार येयनासलेले अशें कितले तरी आसतले हें कळून येयलां आनी जी लोकांक लागून सावरता अशा बायलेक कोणें तरी हें केलां आनी ताका लागून वायट दिसता आनी हांव असल्या मनशाचो निशेध करता अश्यो गजाली घडच्यो न्हू आनी दुसरी गजाल एक आसा की बांगलादेशाचे खुबशे लोक खंयचे खंयचे लोक हांगासर आमच्या गोंयान आसा आमी खरें म्हणजे जाल्यार असल्यांचेर न्हू लक्ष दवरप चड गरजेचो आसा हे न्हू पिसावल्या कुत्र्या भशेन आसता हेचेर मोबायलाचेर बी नाका जाल्लीं पिक्चरां पळयतात आनी मागीर हे असले इन्सिडंट करपाचे तेंचेर भूत सवार जाता आनी हेकाच लागून न्ही खरें म्हणजे जाल्यार हे असले इन्सिडंट घडटा खरें म्हणजे जाल्यार ते हे न्ही एप पळयतो आहात तो गोवोरमेंटान बंद करूंक जाय बॅन करूंक जाय पण ते कोण बंद करपाक सोदिना कित्याक तुमी पळयल्या कर्नाटकांत ते MP MLA आसलेले तेच बसून पळयताली तसली बुरशी पिक्चरां आनी कितें उरलां हांकां सगळ्यांक जाय ताका लागून हे करतात म्हाका वायट दिसता की अशें एक बायले मनशेक अशें जावप हांव निशेध करतां तेंचो आनी हे जे खरें म्हणजे जाल्यार हांव ममता बॅनर्जीक रिक्वेस्ट करतां की अशा मनशाक खरें म्हणजे जाल्यार एकूच टीम लावपाची आसले फाटल्यान की सोद कितें आसा कशें आसा कित्याक लागून पावलें फक्त एक ज्या प्रमाणे तिका मॅडिकलाचें हें मेळ्ळां अशें दिसता की तो गँग रेप जाला कसो आनी गँग रेप जाल्या आसल्यार जाल्यार तो खंयचो कितें एकात तें सगळें वेवस्थीत चवकशी जावपाची चड गरजेची आसा दुख्ख दिसलें आमकां खरें अशें जावपाक जायना बी आनी आमी आमच्या सरकाराक सांगूंक सोदता आमचो चीफ मिनिस्टर दिवपाची गरज ना असो म्हणटलो खरें पण अशें एक जावंक दिवं नाका हे भायलेचे लोक आमच्या गोंयान येता तेंकां तेंचे कडेन ते नाका तरी हे पळोवन हे लोक पळय जे वृत्ती करतात हे बरें दिसना लक्ष दवरपाचें सगळ्यां कडेन पुलिसांक बी ताकीद दिवपाची की खंय खंय कोण कोण कितें कितें आसत हांगा येवन रावल्ले केल्ले आसा अशा गजालींनीच खरें म्हणत जाल्यार एक अभ्यास तो एक कितें तरी कळटा म्हणूनच लक्ष दवरप चड गरजेचें आसा आनी हांव निशेध करतां हेजो की अशी गजाली ज्यो घडल्या आनी अशी इंडियान ज्यो गजाली घडटात तेंचो हांव निशेध करतां असल्या लोकांचो हांव निशेध करतां बरोबर